Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. Former Arpora Panchayat Secretary Raghuveer Bakkar was arrested by Anjuna police in connection with the nightclub fire case. His anticipatory bail application had earlier been dismissed by the court, following which he was taken into custody. Bakkar has also been dismissed from the government service in connection with the case. रघुवीर बाकर खंय आसले तू इतले दीस म्हाका सांग. रघुवीर बाकर लिपोन खंय रावलेले तू? खंयसून तुका अरेस्ट केला न्ही? लिपोन कित्याक रावलेले? रघुवीर म्हाका सांग खंय आसले तू? कितें रघुवीर कितें सांग सोदताय तू हेजेर? आनी रोशन रेडकर खंय आसा खबर तुका? ज्या दिसा बज बाय रोमियो लेनीक जो उजो लागलो आनी ह्या हेतून जे 25 मरण पावले, ह्या संदर्भात जो आरपोरा पंचायतीचो सेक्रेटरी जो आसा रघुवीर बाक्कर व त्याच प्रमाणे आरपोरा सरपंच रोशन रेडकर हेंचेरूय कारवाई जाली. हेंचेर कारवाई जाल्या उपरांत तेंच्यांनी जे आसा हे बेलाक एप्लाय केले. बेलाक एप्लाय करून सेशन कोर्टा तर्फे दोगांची बेल जी आसा ही रिजेक्ट जाली. ज्या दिसा ह्या दोगांची बेल रिजेक्ट जाली, सेक्रेटरी रघुवीर बाक्कर व आरपोरा पंचायतीचो एक्स सरपंच जो आसा रोशन रेडकर हेंची जेन्ना बेल रिजेक्ट जाली, त्या दिसाच्यान अंजुना पुलिसांचो तपास तेंचेर चालूच आसलो आनी ते त्या दिसाच्यान फरार असले. ते खंयच सापडनासले खंय आसात म्हणून. पूण आयज अचानक एक व्हडली खबर आमच्या समोर येता ती म्हटल्यार, आनी एक एक्सक्लुसीव न्यूज ती म्हटल्यार फार्मर सेक्रेटरी जो आसा आरपोरा पंचायतीचो रघुवीर बाक्कर व सद्याक अंजुना पुलिसांच्या कस्टडीन आसा. अंजुना पुलिसान ताका अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान दवरलेलो आसा आनी त्याची जी फॉर्मेलिटी आसा ही कंप्लीट जाल्या उपरांत थोड्याच वेळान आता जो सेक्रेटरी जो आसा रघुवीर बाक्कर हेचे मेडिकल करपा खातीर ताका आतां व्हेल्ले वयतले व त्याच प्रमाणे पुराय जी त्यांची फॉर्मेलिटी कंप्लीट जाल्या उपरांत ताका अरेस्टूय आतां केल्ले वयतले. आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की जो आरपोरा पंचायतीचो एक्स सरपंच जो आसा रोशन रेडकर हेचो तपास सद्या अंजुना पुलीस करीत आसात. सो आता अजून मेरेन सेक्रेटरी सद्या अंजुना पुलिसांच्या ताब्यान येयलेलो आसा. पूण जो सरपंच आसा रोशन रेडकर तो अजून पुलिसांच्या हाती लागलेलो ना. हेचो तपास जो आसा सद्याक अंजुना पुलीस करीत आसा. पूण एक बरे तरेन सद्याक अंजुना पुलिसेक यश मेळवलेलें आसा आनी ह्या हेतून फार्मर सेक्रेटरी जो आसा रघुवीर बाकर हेका तेंच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान सद्याक दवरलेले आसा. जो सेक्रेटरी आसा हो सद्या अंजुना पुलिसांच्या ताब्यान आसा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान.